भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तन 128 128 Psalm 128 verse 1 and 2 उतार म्हणटागे आज आमकां प्रत्येक तरान आयची बासुणी जावं सवर्ती बासुणी ही बासुणी दुसऱ्या वळीन म्हणटागे आमकां तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. परतून आमकां उतार म्हणटागी सूख संतोष तूं भोगूंक पावतालय. सूख आनी संतोष तूं भोगूंक पावतालय. आज Psalm 128 आमकां किर्तनान म्हणटागी आपुरबायन तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले आनी सूख संतोष तुका भोगूंक फावो जातलो या भोगतलोय. वळी एक म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक आज आमच्या वावराच्या फळांतच आज संतोष भोगूंक देव आमकां आदार दिता. जावफ्रो जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आमकां खावंक मेळोंक ना. जावफ्रो जायते काम केलां पयशे कांयच उरोंक ना. जायते वावर केला जावफ्रो ताचो प्रतिफळ आमी जण घेवंक ना. आज देव परतून आमकां सकाळीच्या वेळार म्हणटा की तुज्या वावराचो फळ तुका ह्या दिसांनी खावंक मेळटलो. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुका चलोवन व्हरता. हांव तुजो देव तुका राखोवन व्हरता. ताच्या हर एक बासुणेक ताका आमी अर्घ दिवया. ताका आमी दिनवास या. ताका आमी वाकणया आनी ताका भोगोसया. बापा आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक तुजो विस्वासी मोग सदांच तूं आमचे दाखोवन आसाय. तुजी अगणीत काकूत सदांच आमचे तूं दाखोवन आसाय. बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू 128 वर्स साम्स वळी 2 म्हणटा वर्स 2 म्हणटा की तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. सूख संतोष
तूं भोगोवंक पावतले आमच्या हाताचे वावराचे फळ आमकां हर एक खावंक मेळोंक जाय. जायते फुडें आमच्या वावराचे फळ आनी कोणी लुटून घेवन वता आनी सुख संतोष आमच्या जिवितान ना. जेन्ना वावर आमी जायतो करतात ताचो प्रतिफळ आमच्या जिवितान मेळनातल्या वेळार आमचे भितरले सुख आनी समाधान सगळें आमी होगडोवन घेता. आज म्हणटा की तुज्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले, कित्याक आज तूं म्हज्या भिरांतीन तुवें रावंक जाय. वळी एक म्हणटा की जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. पळय पयली वळी म्हणटा जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी जेजू सत वाट जिवीत ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी. वळी 2 म्हणटा की आता तुज्या हाताच्या वावराचे फळ दुसऱ्या हाताच्या वावराचे फळ न्ही, तुज्याच हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक ते फावो जातले. कोणी लुटून व्हरची ना. सुमार 15 वर्सां काम करूंक आनी कंपनी बंद जावन तूं कांयच मेळनासतना आज वाट पळोवची परिस्थिती आसची ना. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तूं खावंक मेळटलें. जावं फुरो 10 लाख रुपये खंय इन्वेस्टमेंट केले, आज त्या वावराचो फळ तुका खावंक देव प्राप्त करतलो केदळा ताच्या वाटांनी तुवें चल्ल्या वेळा, ताची भिरांत तुज्या काळजान आसल्या वेळा, ताचे भिरांतीन तूं जियेल्ल्या वेळार तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या जिवितांत तुका खावंक मेळटलें. मोगाचे न्हू, आज आमकां देवाचे उतर अनेक उतर म्हणटा. लूक चॅप्टर 9 वर्स 1 to 6 आमकां जेजू एक उतर म्हणटा की त्या सुवातेर जेजून 12 जाणांक सांगता आपयले. जेजू 12 जाणांक सांगता आपयले आनी तांकां सर देंवचार दंडोवची आनी तांकां सर देंवचार दवडोवची आनी पिड्या शिड्या गुण आनी करची, पिडा शिडा गुण करची, पदवी आनी अधिकार दिलो. पदवी आनी अधिकार दिलो. 12 जाणांक आपयलेशी सांग आनी पिडा शिडा गुण करची आनी देंवचार दवडोवची हे पदवी ताणें दिली जेजून. कित्याक म्हळ्यार वसा प्रजाची शिस्त करा. ही पदवी तांकां दिला कित्याक म्हळ्यार सर्गीचे रास परगटणी करूंक, देवाचे रास परगटणी करूंक, पातकातून पाटी येवन जेजू क्रिस्ताक सोम्यांनी सोडवंद भोव करून घेवच्या खातीर. परतून म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकान पळया, जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 28 to 29 2 वची वाळी आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 21 वळी 28 आनी 20 आनी 9 2 वळी वाची आमी. देवान तांकां आशीर्वाद दिलो. देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आदामाक आनी येवेक आनी म्हणलें वाडा आनी सडा पृथ्वी भरा आनी ते तुमच्या अधीन हाडा. पृथ्वी तुमच्या अधीन हाडा. आज तुमच्या हाता भितर पृथ्वी आसूंक जाय. मुखार दर्याच्या मासल्याचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया. देवान सगळ्या पृथ्वींतल्या सगळ्या जानवरां हाडल्या आनी म्हणलें की हाचे तुमी अधिकार चलया. आज पळया म्हणजे कोणें एक म्हणलो एक दिवड आमच्या घरा मुखलान गेल्ले वय जाल्यार आनी कितें म्हण आमी चिंतून आसता. आज देवाचे उतर म्हणटा की ह्या सगळ्या वस्तूचे तुम्ही अधिकार चलया. आज जानवरांचेर मास्त्याचेर आज सगळ्या वस्तूचेर जानवरांचेर जे कितें हांवें रचला हे सगळें तुमच्या हातांत हांवें दिला. तुवें अधिकार चलोवंक जाय. जेजू म्हणटा की हांवें तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला पिडा गुण करूं देंवचार दवडोवंक. आज बरी खबर परगटणी करूं कोणाच्या फायद्या खातीर न्ही, बरी खबर परगटणी जावच्या खातीर. हांगा सगळे पृथ्वी मनशाच्या हातान देवान दिली म्हळ्यार मनशाची तितली पातयेणी दवरली. तुमी अधिकार चलया. आज विशय आमच्या जिवितांत अशें जाला की एक ल्हानशी वस्त आमचेर अधिकार चलयते आसा. आमी पळया म्हज्या मगाची न्हू एक ल्हानशें दिवडा भियेता, ह्या पालीक भियेता, ह्या सिंपल वस्तू ह्या संवसाराचे भियेता. आज पृथ्वी आमचे विरुद्ध जायते पटी काम करता. कित्याक आमचो भावार्थ आज सोम्या लागीं ना. त्या खातीर हांगा म्हणटा की साम 128 वर्स 1 and 2 म्हणटा की आज ताच्या वाटांनी तूं चलते जाल्यार तुवें भागी. ताच्या वाटांनी चल्ले वयस जाल्यार आज म्हणटा की उतार तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका ते खावंक मेळटा. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुवें खावंक जाय. तुज्या हाताच्या वावराचे फळ आज आनी कोणें लुटून व्हरूंक नजो. कित्याक
आज आमी ताच्या वाटेन सरोंक जाय. परतून म्हणटा देवाची तर पळय म्हज्या मगच्चनू देवाची तर म्हण लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 पळय लूक चॅप्टर 10 वर्स 19 आमकां म्हणटा की पळया सरप इच्छू आणि दुस्मनाचे सगळे बळस पांयां तळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिला आणि कितेंच तुमकां बाधक पळय हांगा म्हणटा की पळया सतस सरप पळया सरप इसू आणि दुस्मनाचे सगळे बळस पांय तळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आणि कितेंच तुमकां ते बाधा करचे ना. कितेंच बाधा करचे ना. इसू सरप खंयची वस्त तुमकां बाधा करची ना. कित्याक हांवें तुमकां पावर एंड अथॉरिटी दिला. आज म्हज्या मगाच्यान देवान आमकां पदवी दिला. एक सोरो आमच्या जिवितांत आज रास चलोवंक नसो. एक सिंपल सोरो म्हज्या मगाच्यान आमच्या जिवितांत रास चलोवन आमकां गुलामपणान घालन आमचें जिवीतच नाश करता. म्हज्या मगाच्यान कितें पळय जायती वस्तू आसात आज आमी ताच्या गुलामपणान आसात. आज जेजू जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की पुता हांव आयला तुका सोडोवचे खातीर. जेजू आयला आमकां गुलामपणांत सोडोवचे खातीर. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मगाच्यान आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आमी खंयच्याय वस्तूची गुलाम न्हय. आमकां सोडून सुटका जावन दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो. गुलामपणांतून आमकां सोडोवच्या खातीर, गुलामपणांतून आमकां बादशाह हाडच्या खातीर, गुलामपणांतून आमकां निवारच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो. त्या खातीर आमी गुलाम न्हय. आमी ताची स्वंत भुरगीं देवाची जावन आसात. आज म्हज्या मोगाच्यान देवसराच्या गुलामपणांत आमी सांपडून वचो. देवसराच्या मोसराद्वारे आज आमी जायते पटी आमी ताच्या गुलामपणांत सांपडला. कित्याक तो हर एक दीस मोसरी आनी आमचे जिवीत पाड करूंक तो आशेवन आसा. आज आमी ताची भुरगीं आज खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडलाय पळया. खंयच्या गुलामपणांत आमी सांपडला. त्या गुलामपणांतल्यान भायर येवंक जेजू भायर काडूं जेजू आमच्या मदें आसा. आज माग्या एकडी जेजू गुलामपणाच्या सक्तेतून म्हाका सुटका लाभय. जावं फुरो आमी रागाची गुलाम जावन आसात. जावं फुरो आमी द्वेशाची गुलाम जावन आसात. जावं फुरो खंयच्या खंयच्या संवयेची गुलाम जावन आसात. आज जेजू आयला आमकां सोडूंक. आज ताच्या वाटेन चलया. आमकां देशाचो वारिसदार करून तो आमकां वयर उबारतलो. ताच्या वाटेन चलया. आज तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. ताच्या वाटेन चलया. तो तुका हातागेल्या सर कामाचेर आशिर्वादीत करतलो, बेसवानी भरतलो आनी तुका तो उदरगते पावयतलो. तो आमचो देव जावन आसा. ताच्या सांगात आमी रावया. ताका आमी अर्घ दिवन गायनान ताका आमी स्तुती करया. तुझ्या सातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुझ्या सातान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारक तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारक तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. जिवाक लागून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा.
वणताय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तू मग जीवा अमृत जिविताचो तार तू आत्म्याचो कुवा सडवडेचो जेजू तू मग जीवा अमृत जिविताचो तार तू आत्म्याचो कुवा सडवडेचो कुवा सडवडेचो. Praise the Lord. My name is Kevin and I'm from Qatar. I would like to testify for the blessings and miracles that the Lord has done in my life. From past 3 to 4 months, I was without a job. Therefore, I sent a petition to Brother Prakash, for which he gave me the word of God. I repeated the word of God every day, and now I have been blessed with a good job. My second testimony is, last year my wife had got a good job in a government company, but she was not able to join it due to a lot of obstacles. I sent a petition to Brother Prakash, for which he gave me the word of God. We all repeated the word of God, and miraculously all the obstacles were cleared and she was able to join the new company. My third testimony is, we were applying for visa for my mother-in-law, which was getting rejected. Therefore, I sent a petition to Brother Prakash. He gave us the word of God. We all repeated the word of God, and miraculously, we found someone who could give us the visa. Therefore, I thank God for all the blessings and miracles He has done in my life. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I also thank Brother Prakash and the Divine Mercy team for interceding for us and praying for us continuously. Amen. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतान उलयतां आनी म्हजे 3 साक्ष दिवंक अशें येता. पयलें जावन आसा म्हजे भावाची, ताचे लिव्हराचे समस्या आसून ताचे पोट सुजून फुगून आनी सुजून आयिल्लें. आमी ताका डॉक्टराचेर व्हेलें. ताका ब्लड आनी युरीन टेस्ट करून सांगलें. तज्ञां मागलें. त्या रिपोर्टांस कांयच ना जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हणून. रिपोर्टांस कांयच नासतना नॉर्मल आयलें. तशें येदो व्हडलें अजाप केलें. देण्या देवा हार गायता. दुसरी जावन आसा म्हज्या पुताची. ताका पाटीन दुखान कठीण शीळ आसली. ती गूण जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हणलें. ती ताजी गूण जाल्या पाट दुखान शीळ. देण्या देवाक हांव अर्गां दितां. तिसरी जावन आसा म्हाका गॅस्ट्रिकान मस्त पोटान दूख आनी आसली. हांवें तेंय मागलें. हांव दनपाराच्या वेळार साक्ष दितां म्हज्या पोटान दूख आनी रावल्यार म्हणून. तशेंच म्हज्या पोटान दूख रावल्या नापेस जालां. येदो व्हडलें अजाप केल्ल्यान देण्या देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेर आनी पाद्राबाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव प्रिसिल्ला म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक गॉल ब्लॅडर ब्लॉक जावन सर्जिकल जॉयंटीस जाल्ले आनी तो हॉस्पिटलांत एडमीट जालो. ताचें कंडिशन बरें नासलें. आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमच्या कुटुंबाची आनी आमी डेली रिपीट करनासले. देवान आमच्या जिवितांत मस्त आजापां केल्यात
देवाक जावं अर्गां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तांच्या मिसावान दाराळ आशिर्वादा घालून दी म्हूण मागता. ही साक्ष दिवंक लेट केल्या पासत हांव देवा कडेन बोगसाणें मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया. अर्गां जेजू तुका, होगलाप जेजू तुका. म्हजें नांव सेलीन, हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक बापा लागीं बोगसाणें मागता. हांवें म्हज्या घरा शिकोवंक येवच्या एका भुरग्याचें IQ लेवल बरें उणें आशिल्लें. तो 10वेंत आशिल्ल्यान ताका सगळ्या भुरग्यां बरी परिक्षे बरोवंक जायना म्हूण डॉक्टरान सांगिल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें धाडिल्ले मागणी आमी सदां म्हणटल्या. डॉक्टरान असाध्य म्हूण सांगिल्लें, पूण देवान ताचेर आशिर्वाद घालून तो बऱ्या अंक्यांनी पास जाला. दुसरी साक्ष, म्हज्या गांठीची दूख कठीण आशिल्ली. ब्रदरान धरिल्ले मागणे सदांय म्हणून सुरू केल्या मागीर गांठी दूख मस्त उणी जाल्या. तिसरी साक्ष, आमची गाय मस्तुशीक आशिल्ली. डॉक्टरान वांसना म्हणलें, आतां ती बरी जाल्या. चवथी साक्ष, 8 वर्सां जाग्याची केस कुर्तींत आशिल्ली. आतां राजस्थानांत अखेर जाल्या. 5वी साक्ष, म्हज्या एका भुरग्याक ताका जाय जाल्लें काम मेळ्ळां. आनेकल्याक ताणें आशेल्ली कॉलेजी शिकोवंक मुखार शिकोवंक कॉलेज मेळ्ळ्या. हे न्हय आसता आनीक मस्तू आशिर्वादान जेजून आमचेर वतल्यांत. हांवें मागलो इल्लोसो उपकार तरी, पूण देवान भरपूर मापान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिला. धन्या देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांचेर भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. आनी तांणी आमकां पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी देवाच्या उतरांचो गूढ अर्थ समजायिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. एकडे आमचो हात आमचो उक्तो दवरया. आमच्या हाताचो वावराचो फळ जायते फुडें आमकां खावंक मेळोंक ना. आमकां कोणें फसयला, लुटला, अन्याय केला जावं फुरो आज मागया बापा. आमच्या हाताचो वावराचो फळ आमकां खावंक तूं फावो कर बापा. बापा आज आमी कितें लॉनार आसा, रिणार आसा, आज कश्टान आसा, लाखांनी करोडांनी बुडल्या, आमचो बिजनेस लॉस जाला, आमकां मुखार असो वाट मेळना, कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांत आयला, इराय बेजार आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. बापा आज सुख संतोष तुवें मात्र दिवंक शकता बापा. आज आमचो सुख संतोष देवसरान सरून व्हेला जावं फुरो बापा, परतून तो सुख संतोष आमच्या जिवितांत तुज्यान दिवंक जाता बापा. बापा तुका आमी अर्घ दिता आयच्या दिसा. तूंच आमच्या मागण्या आयकताय बापा. आज मागता ICUंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाचे तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कर्क घातल्या, टेन्शनां इरारेन बसून आसल्या, मोतीचें समाधान आज होगडोन घेतल्या, ह्या तुज्या जणकल्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. सम्या तुवें म्हणलें हांव म्हजें समाधान तुका दिता म्हणलें. तें समाधान आज ह्या लायनीर आसल्या जणकल्या भावण्या प्राप्त कर. तुजी दैवीक सगत जणकल्याची देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो 27 फेब्रुवारी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटीपळ्ळा रितीर ह्या सुवातेर आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. मंगळारा 27 फेब्रुवारी रितीर सांजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. म्हजें नांव जविता. हांव आयर्लंड वस्ती करन आसा. म्हाका घर खाणगी जेवण मस्त मोन आहलें, बट डॉक्युमेंट्स प्रोसेस करतना इल्लीशी अडखळ आयली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताचे उपरांत ते डॉक्युमेंट्स बऱ्या तरान क्लियर जावन म्हाका आमचें घर फावो जालें आनी आमी त्या घरांत वस्ती करन आसा. टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक पश्चाताप भोगता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमार देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस.
हांव पुनाथान ॲग्नेस डिसोजा उलयतां. म्हाका म्हजी साक्ष दिवंक आसा. आमी फर्स्ट फ्रायडे आसलो आनी मिसाक वयता देव तेन्ना गाडये वयल्यान पडल्यो. म्हाका हातीक मार लागलो आनी मागीर म्हाका चक्कर येवंक लागली. डॉक्टराशीन गेल्यार ताणें आमकां स्कॅनिंग करूंक लायलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. फिलिपियन्स 4:6, सॅम 46:1-6, सॅम 145:18 ते हांवें सदांय रिपीट केलें. म्हाजो स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येयलो आनी आतां म्हाजी चक्कर बंद जाली. हातूय बरो आसा. टेस्टमनी दिवंक वगत केलो म्हूण हांव देवाशीन माफी मागतां. देवाक अर्गां दिता, वाखाणी दिता. देवान जायते म्हाजेर उपकार केल्यात आनी म्हाका बरें दवरलां. थँक्यू जिजस आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक देवाची धाराळ आशिर्वादां मागता. थँक्यू जिजस, अर्गा जेजू, महिमा जेजू. अलेलुया, अलेलुया, अलेलुया. हांव मंगलोरतान उलोवन आसा. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या व्हड आचार्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टमनी हांव हांगासर दितां. हांव कामा खातीर एब्रॉड वचूंक म्हूण मस्त ट्राय करनासलो आनी हांव देवा कडेन कामा खातीर मागूनासलो. हांव दुबय वचचें म्हूण ट्राय करनासलो पूण देवान म्हज्या जिवितान म्हज्या फ्रेंडा मारिफात UKक वाट दाखोवन दिली आनी हांव UKचें प्रोसेस करनासतना रजिस्ट्रेशन करतना हांव आतां आसच्या कामा कडेन ऑफिशियल ईमेल नासल्या कारणार तांकां कॉन्टॅक्ट करूंक जायनासले वरवीं म्हजें प्रोसेस अर्द्यारत रावलें. हांव मस्त तेंप देवा कडेन मागून आसलो आनी सुमार 8 म्हयन्या उपरांत देवान म्हज्या जिवितान आजाप म्हणले बरी सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन करयलें. सांगातच हांव इंटरव्यू दिवन आसलो आनी म्हाका इंटरव्यू पास जावंक कश्ट भोगतलें. डेयली मागणें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलो आनी मस्त तेंपा उपरांत म्हजें इंटरव्यू पास जालें आनी देवा कडेन एक कामा खातीर मागल्लें आनी देवान म्हाका 2 कामां फावो केलीं. ताच्या मागीर हांव विजाचें प्रोसेस करनासलो त्या दला हांवें IELTS एग्जाम बरय नासल्या वरवीं विजाच्या प्रोसेसार परतून स्टक जालें आनी हांव कंगाल जालो. पूण हांवें म्हजो बावर्थ सांडिनासतना देव म्हजी परिक्षा करता म्हूण जाणा जावन हांव सदांच मागणें आराधन वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करचें सोडनासतना आनीकी हांवें म्हजे पासत ब्रदर प्रकाशाच्या टिमा कडेन मागूंक सांगलें आनी हांवें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन सर्टिफिकेट म्हजी ट्रान्स्क्रिप्ट आनी दंड केवळ तातूंत विजा पास जावन दी म्हूण हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर्वांनी निरंतरी मागलें. आनी डिसेंबराच्या 30 तारखेर एक मिराकल म्हणल्या बरी म्हाका पासपोर्ट मेळ्ळो आनी तातूंत म्हजी विजा मार नासली. स्वप्नारी हांवें चिंतूंक नासलें आनी देवान म्हज्या जिवितान आजापा वयर आजापा केल्यांत. हांव दुबयक ट्राय करनासलो आनी देवाची खुशी आनी वेगळी जावन आसली. देवाचेर बावर्थ दवरून मागल्लें मेळटच म्हणल्याक हांवच साक्ष. थँक्यू जिजू. होगला बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक म्हज्या कुटुंबादारांक हांव देवाची विंचणार आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांवें पुरो सब्जेक्ट आनी पास जावंक पेटिशन गेल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें बऱ्या रितीन रिपीट केलें. हांव आतां पुरो सब्जेक्टान पास जाल्या. इतले व्हडलें आजप केल्या. हांव काल सतावन देवाक आर्गां दितां. आर्गां तुका आसूं मेजेस, ओगलाप तुका आसूं मेजेस, स्तुती तुका आसूं मेजेस.